कोत्रेकर मोंतविला वॉर्ड नंबर 6 हा. हो रस्तो सगळो आता 700 मिटर सुमार हा. कॉस्ट हा तेजो 13 लाख. हो खूब असा पेंडींग आसलो. शेतकऱ्यांक मातशे त्रास जाताले खूब वचपाक. सो आता मिशन ते काम सगळें केलं आणि आज इनोव्हेशन चालू केला ते. आमचो आदलो सरपंच कोचरेकार याने सांगल्याप्रमाणे ह्या रस्त्याची गरज सगळ्या शेतकऱ्यांक आसली. आनी जर तुम्ही रस्त्याची स्टेट जर पळयशात जाल्यार हांगासर टार सुद्दां ना. ताका लागून हो रस्तो करतना उमेद जाता, खूब खुशी जाता. मेन फायल फॉलोअप सगळी आमच्या आदल्या सरपंचान आनीक कोचरेकार हांणी केल्ली आसा. आनी आमी फक्त ताका प्रायोरिटी दिवपाचें काम केलें. प्रोसेस सगळो जाल्लो आदी तो. आतां आमी ताका प्रायोरिटी वर्क्स म्हणजे जे मिनिस्टराचें लेटर लागता खंयचें काम घेवपाचें ना जावं खंयच्या कामाक चड प्रायोरिटी दिवची, खंयचें काम चड गरजेचें आसा लोकांक. ताका लागून म्हाका दिसलें की ह्या कामाची गरज आसा. ह्या कामाक टार अजिबात ना, मड रोड आसा आनी हें काम जावपाचें अशें ग्रामस्थांची हांगासरल्या सगळ्या लोकांची इच्छा आसली ती आमी इच्छा पूर्ण करता. सिमिलरली ज्या सगळ्या गांवांनी आमच्या ज्या जाग्यार रस्ते ना, ज्या जाग्यार मिसींग लिंक्स आसा, ज्या जाग्यार कनेक्टिविटी करपाक जाय, ज्याच्या कारणान लोकांक सुविधा जातली. ऑल द वे रावंड येवच्या परस जशें आमी गिरी काम चालू केलां असो भोंवन येवच्या परस जर हांगासरलो रस्तो थंय जर कनेक्ट करूं शकता जाल्यार ताका आमी प्रायोरिटी दिल्ली आसा. सिमिलर कायंड ऑफ वर्क हें आसा. ओन्ली 700 मिटर्स स्ट्रेच आसा पूण इम्पॉर्टंट वर्क आसा. ह्या एरियाच्या लोकांक तेजो बरो उपयोग जातलो. ताका लागून हांव पंचायतीचे सरपंच, आमचो डेप्युटी सरपंच, सगळे आदर सरपंच, हांगासरले सगळे ग्रामस्थ आनी हांगासरलो वॉर्ड मेंबर हेणी इनिशिएटीव घेतल्या बद्दल हांव तेजे आभार मानता. तशें ह्या लोकांक सगळ्यांक परबी भेटयता की तुमकां हें आमी काम सुरू करता आनी हें हांगासर काम आयज जे स्टार्ट जाल्लें आसा. हांव अपेक्षा धरता की ह्या फुडली जी कामां आसा ती सुरळीत हांगासर पार पडटली आनी हेच्या फुडें आमची जी कामां आसा ती बऱ्या रितीन आनी सांगोळडा गांवांत आमचे बाकी सगळ्या विलेजींनी काम सामकें नेटान चालू आसा. तोच नेट ह्या फुडें सांगोळडान दिसतलो हें सांगून हांव 2 शब्द करतां.